Steva. Sa no maduka. Sorvespora Eclea Steva. Sa no maduka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे असो. देवाचो आमी मोग करता आनी तसोच पेल्याचोय आमी करूंक फाव. जेन्ना आमी पेल्याचोय मोग करता तेन्ना देवाचोय मोग करता. हे आमी बरे भाशेन सोजमूक आनी उक्त्या मनान आमी खरेंचपणी पेल्याचो तसोच देवाचो मोग करूंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. जायते फावटी चुकल्या. कोण म्हजो पेलो सोदून काडूंक आमकां कडेन जायते फावटी आमचे दोळे बंद जाल्यात, काळीज निबोर जाल. बक्षणे मागुया. आनी काळजांतान दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाकी सदांच अंकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. देवाक आर्गां दिवया. देव आमचो मोग करता आनी तोच देव भावा भयणां वरवीं आमकां बेट्टा. खुशालकायेन देवाक आर्गां दिवन म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया. सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आयचे मीस देवाक दिनवास आर्गां दिवन दिता एंटनी आनी मेरियन डिसोजा. एंटनी आनी मेरियन डिसोजा हांच्या कुटुंबा पासत मागुया. तशेंच सावियो आनी फातिमा सिक्वेरा तांचे पासत मागुया. सोर पदवीदारा आनी सासणेच्या देवा आमचो भावाट बोरवोसो आनी मोग जोडय. आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावचें. तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणा. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, इस्रायेलाच्या पुता धुवांक अशें सांग, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हय वो तांचेर जुलूम चलोवं न्हय. कित्याक इजिप्ताच्या देसान तुमी पोरकी आसल्यात. विधवेक आनी अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी ती म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचें आयकल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तोरवारीन मारतलो. तुमच्यो बायल्यो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं. म्हज्या पोरजेंतल्या एकल्याक तुमचे मदल्या एका गोरिबाक
तुवें दूड उश्णें दिल्यार ताचे लागीं कोळांतराय भाशेन वागूं नाका. ताचे कडचो वियाज घेवं नाका. खात्री दिवन दुसऱ्याचें आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी. कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनीक कांय ना. हाणें तो आपली कूड डाबता, नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो? तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलों, कित्याक हांव चड दयाल. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोत्ता. सगळीं म्हणया. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोत्ता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग कोत्ता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खोडप, म्हजें कोत. म्हजो सोडवणदार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोत्ता. तो म्हजें खोडप, हांव ताका शेरोणा येता. तो म्हजो दाळ, म्हजो बोलिश्ट आदारी. म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग कोत्ता. सर्वेस्पर म्हजें खोडप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणदार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणे विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सदां सर्वदां. जबाब. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करता. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां तयार करूंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतले हांव. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पर तुमची सवी आसूं. तुमची सवी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सादोकींक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंडोळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारले, गुरुजी, समोर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाळ केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या ओतम्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगळ्याहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचे सारको तो. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समर्थ आनी प्रवाद्यांची शिकवण दल्लली आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू निमणे कडेन म्हणटा, तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समर्थ आनी प्रवाद्यांची शिकवण दल्लली आसा. आनी आमचो जबाब जाला, सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करता. पयलो कायदो,
सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान, सगळ्या तुज्या बळान दोनया देवाचो मोग करचो. आनी जबाबूय तोच जाला. सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. आनी आमी करता. बाब भयणानो, एकदां खंय एका बाजारान एक भुरगो क्रिस्तांव न्हय आनी गरीब ह्या त्या शॉपांचेर भायल्यानूच रावन आरश्यांतल्यान पडोवन मिट्ट्यो काडटालो. कांय बरीं ड्रेसां आसात, कांय बरे दुसऱ्यो वस्तू आसात. अश्यो बाबडो पळोवन पळोवन मिट्ट्यो काडटा. असो बाबडो शॉपान असो भोंवता. एके बायलेन ताका पडयलो आनी ताचेशी गेली, ताच्या हाताक धरल्यो, भितर व्हेलो. ताका जाय ते भाशेन बरे कपडे घेवन दिले, मोचे घेवन दिले. आनी मागीर त्या शॉपांतली भायर सोदता आसतना त्या सुपुल्लो भुरगो खुशालकायेन ते बायलेक विचारलें, आर यू जिजस? तूं जेजू? आनी ते बायलेन खंय त्या भुरग्याची खुशालकाय पळोवन, ताची उमेद पळोवन ताणें म्हणलें, ना, हांव जेजू न्ही, आय एम हीज रिलेटीव. ताची सोयरी, जेजू म्हणटात ताची सोयरी. आनी ह्या भुरग्यान म्हणलें खंय, हांव जाणत आसलो तूं ताची कोण तरी लागता अशें म्हाका दिसलोलें पयलेंच. आनी हो भुरगो खंय खुशाल जावन खंय उडयो मारीत हें आपले न्यू ड्रेस आनी मोचे घेवन खुशालकायेन उडयो मारीत गेलो. आनी ताची खुशालकाय पळोवन ही बायलोय आपुणूय खुशाल जाली. बाब भयणानो, हे ल्हानशे घडणेंतल्यान आमच्यान जायतें शिकूं येता. वो आयचो शुभ वर्तमान आमी ताचेर कितेंपण नियाळ करूं येता. बाब भयणानो, हांगासर जेजूक एक प्रश्न घातला, कोण म्हजो पेलो? हू इज माय नेबर? वो व्हडल्यांतलो व्हडलो कायदो खंयचो कायदो? आमी कडेन जायते फावटी हो प्रश्न केला, म्हजो पेलो कोण? व्हडलो कायदो खंयचो? अनामेंत खंयचो? आमी कडेन जायते फावटी प्रश्न केला. बाब भयणानो, हांगाय जेन्ना जेजूक विचार केलो खंयचो पयलो आनी व्हडलो कायदो खंयचो, आनी जेजू बूक ऑफ ड्युटरॉनॉमी 6 आवेशवर 5व्या वडींतले हाचें घेवन जेजून जबाब दिलो, सगळें तुज्या काळजान, सगळें तुज्या मनान दोनूय देवाचो मोग करचो आनी तुजो करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय करचो. हाचेर सगळी समज दवरलेली आसा. जेजून बरे भाशेन तांकां जबाब दिलो. बाब भयणानो, हे दोनूय देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग कनेक्टेड आसा. देव आसा थंयसर मोग आसा आनी मोग आसा थंयसर देवूय आसा. म्हणटकच आमी जबाब केला तसोच सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां. हांव तर फकत मोग करतां अशें म्हणून फकत मिसाक आयलो, फकत तेस केलो इतलेंच पुरो ना. ताका कनेक्टेड हांवें म्हज्या पेल्याचोय मोग करची गरज. बाब भयणानो, लेवी शास्त्रीच्या पुस्तकांत 19 चॅप्टर 19 वर्स 18 थंयसरूय ताच्या प्रमाणे कोण म्हजो पेलो ह्या प्रस्नाक थंयसर जबाब आसा. म्हणजे थंयसर म्हजो भाव, जुदेव भाव जावन आसा एक भाशेन म्हजो पेलो. पूण जेजू ताचो अर्थ, जुदेव म्हजो पेलो, ताचो अर्थ बदलता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 10व्या आवेशवरान थंयसर कोण म्हजो पेलो, कोण गरजेक सांपडलेलो असो तुमकां दिसता. जेजू ताचो अर्थूच बदलता आनी म्हणटा, जो कोण गरजेक सांपडला तो म्हजो पेलो. आतां तूं एक पयलीं हांवें सुरवातेक घडणी सांगलोली, थंयसरूय आमी पळयता ते वस्तुरेन तो बाबडो सुपुल्लो भुरगो, ताका इल्लीशी कसली तरी गरज आसा, ताचे लागीं कोडेक दुडूनात दिसता ताच्या फुटल्यान. तिका ताची चुचुरे दिसले तिका आनी ताका गरज तें दिलें. गरजेक सांपडलेलो तो जावन आसा म्हजो पेलो. बाब भयणानो, आज घडयेक आमी होच प्रश्न करतात, कोण म्हजो पेलो काय? आनी आमचें जिवीत भर सोदीत आसा पेलो. कोणाका तियात्रान चाव पियोवपाचो पेलो घेवन हांगान घेवन भोंवतालो, म्हजो पेलो, हांव ताचो मोग करतां. आनी आमी घडयेक जायते फावटी जिवीत भर तेंच कोण म्हजो पेलो सोदूंक भोंवता. जेजून कितेंपणी आपल्या पेल्याचो मोग केलो, तांचे चुरचुरे दवरली, दोया दवरली आनी तांकां घडयेक जायते फावटी बोरी केली, तांची पातकां भोगसली. विधवा वस्तुरी, तो एकलोच तिचो पूत आसलो, तोय मरून गेल्लो. तिचे चुरचुरे धरून काकलूत दिसली, तिका गरज तें दिलें. बाब भयणानो,
फ्रॉम वूम टू टूम आमकां सगळ्यांक एकामेकाची गरज आसा आनी गरज आसा म्हणटकूच आमकां दर एक पावल मारतना आमकां गरजेवंतां मेळूंकूच जाय पूण घोडेक जायते पावटी आमकां ती दिसनात दुसऱ्यांची गरज आमकां दिसना कित्याक आमचे भितर जेजू भाशेन घोडेक काकलूत ना जेजू भाशेन घोडेक दया ना तांचे सवे आमी घोडेक जेजूक दुसऱ्या देवाक पळयना कित्याक जेजूच म्हणटा जे तुमी ल्हानाच्या ल्हानाक व दुसऱ्यांक करतात ते तुमी म्हाकाच करतात आनी घोडेक जायते पावटी आमी आमच्या पेल्याची गरज ती पळोवंक आमी पावना कित्याक जेजून ताचो वरतूच बदलला पेलो म्हणल्यार जो कोण गरजेक सांपडला तो म्हणटकच भाव भयणानो आमकां तर काकलुतीचे हे दोळे तर आसात जाल्यार आमकां दर एक पावलाक आमचो भाव जो गरजेवंताक सांपडला जी भयण आकांताक सांपडल्या तिका आमी पावतले हो जावन आसा आमचो धर्म म्हणल्यार फकत बसून मिसांत वांटो घेतलो तेच केलो बायबल वाचलो इतलेंच धर्म न्हय दोन म्हणल्यार रिलेशनशीप त्या सुपुल्ल्या भुरग्यान ते बायलेक विचारलें आर यू जिजस आनी तिणें म्हणलें ना हांव ताची सोयरी रिलेटीव होय आमचो धर्म जावन आसा एक रिलेशनशीप जेन्ना आमच्या भावा भयणा सगळे आमी संबंद दवरता मोगान एकामेकाक पावता आदाराक पावता तेन्नाच आमी धर्म पाळटा देवाचो मोग करता भाव भयणानो सायबीन मायची पेरपेर सुकू सायबिणीची आमी ह्या दिसांनी नोवेना करता तिणें तेंच केलें देवाचोय मोग केलो पेल्याचोय मोग केलो मावशे भयण एलिझाबेथ ती गरजेक सांपडलेली तिकाय गरज आसा आपणान गरज पडयली धांवली खाना गांवांत थंयसरूय आपणान सुसेगाद आमकां इन्विटेशन दिलां आमंत्रण दिलां सुसेगाद बसून जेवंक खावंक पिवंक जातालें ना तांकां कितें गरज आसा पळयली आपलो कोण पेलो बाब भयणानो आयज सायबीन माय आमकां तेंच करूंक आपयता गरजेवंतांक पावूंक आनी खरेंचपणी त्या देवाचो मोग करूंक हेंच करूंक हे आमी सबरिदानान आमकां आदार मागुया Matyece bangar kuru Shokdai tu ekat sutra Mati dulam cecine Bangar ko powitatnya Doyal papa bukti pona Kirkolol kya Civitace Duka vomta Amce vorda Duka vomta Amce vorda म्हज्या भाव भयणानो हें आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं मोहिमेवून देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची खालसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणेच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पेरपे सुकू सायबिणीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगट्टा आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात
तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरखोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे काळशींतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण पोरखोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बीस साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आज जायते जाणांचो आज वाडदीस बर्थडे कडेक लग्नाचे वरस तांचेरूय खेरीत आशिर्वाद मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बाकियोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणाक. आमेन. व्हडल्यांतलो व्हडलो कायदो देवाचो मोग करता तसो पेल्याचोय करचो. एकामेकाच्या गरजांक आमी पावूंक आनी अशें त्याच देवाचो मोग आमी करूंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आज आमकां दी आनी आमी चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटली. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. होच तो जेजू गोरचेक आकांताक सांपडलोल्यांक तो पावलो, खरो मोग करून ताणें दाखयलो. जी कोण ह्या जेजूच्या पावलांनी चलतात आनी भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कोमयावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाल बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जे खुणे रुपान आमी समोरबून घेतलां ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी सरकार सपूर्णायेन आमकां मेळोचें कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Mai perpet sukurice tujac borgen basot vinot kur. Mai perpet sukurice tujac borgen basot vinot kur. Mai perpet sukurice tujac borgen basot vinot kur. सदय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गर्भ बो भाग्यवती आंकवार मारेचो. सदय जावं पवित्र आनी कोत नासलेलो गर्भ बो भाग्यवती आंकवार मारेचो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक क्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां टायमीर पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुज्या दायसा. उस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो
आनी सोदो तुजो पूज जेसू बागेन ते मरी दोशे माई आमा पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ तुझ्या गर्भान ए आंकवारी तूं वर्तोली निर्मळ माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोडून दिलोय प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलोल्या गर्भा वरवीं भाग्यवंत आंकवारीच्या तयार केल्ली पुरतें बिराड तुज्या पुताक आमी प्रार्थना तुका जो दोळ्या मुखार घेवन मरण ह्याच पुताचें संभोवली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यान येवच्याक तुजे सोरशीं नितळ जावन सगळ्या पातकांतले जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. नोवेनाचे मागणे ए माये पेपे सुकोरीचे पळे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी दवरता तुजेर सगळो म्हजो विस्वास ए माये काकलुतीचे चुरचुऱ्या कोर मोचे हांव आयकोता सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसरो आनी बोरवांचो पातक्यांचो जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांचो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासनाचो चाकोर कसो हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकलुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सोत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासवांची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना हांव जाणो तुजे मोजोतीन हांव जैत व्हरतलो हांव जाणो तूं म्हाका मोजोत दितेली म्हूण जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेता पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो हो पळय वर्तोता उपकार जो मागता तुजे थंय ह्या वेळार ओगीच रावन तुमकां जाय तें सायबीणमाय लागीं मागात. आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या पोरमोणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून एमकोणाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ए मोरये आदार म्हाका दी माई पेपेत सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक अशें जावं नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू बागेन तुवें मरे दोळशे माई आमा पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माई पेपेत सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू बागेन तुवें मरे दोळशे माई आमा पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माई पेपेत सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक नमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे तायसा वस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू बागेन तुवें मरे दोळशे माई आमा पिया खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. माई पेपे सुकोरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूक मोच्या देवा. भाग्यवंती मोरे आदार दी अदृश्टांक सांपडलोल्यांक मजत कोर असोक्त काळजांच्या कुशाल कोर दुखां गळयतल्यांक माग पोरचे पासून जा शहरातील देवाच्या मुण्याऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलोल्या ओस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो ही सायबिणी आदार दिनार गोरसां आनी दुखी कोतीनी. प्रार्थुया ए सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिल्ली माय मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं. आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदांकाल फळ तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. दोनी जेजू ख्रिस्त आसून तुमचे मोदें तुमकां राखूंक, तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आनी सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. क्रिस्ताची कूड आमेन. Perpetuo saibinio pace nirmole sogni curpece pide volta ce tu che po like amka mengin tuce curpece besau kal saibini amce Tion raulia tuce ca clutice So shegat lai saitia sarace Ravutivi altarace Curpece pesau cal saibini amce Tion raulia tuce ca clutice So shegat lai saitia sarace Ravuntivi altarace Perpetuo saibidio pace nirmoli sorgi pece Pide volta ce tu che po like amka vengin tuce curpece besau cal saibini amce Tion raulia tuce ca clutice So shegat lai saitia sarace Ravuntivi altarace Curpece besau cal saibini amce Tion raulia tuce ca clutice So shegat lai saitia sarace Ravuntivi